भक्तीनूर तुका नावडतां सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार म्हणटा जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्याक सोम्या किते पाटी आमी दे मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय राखलाय दयेन तुज्या काळजा मोलान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेसूच्या भक्तीनूर तुका नावडतां सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्याक सोम्या किते पाटी आमी दे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सुमी जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवसो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो मोगाळ भावा भयणीनो आज पोई सभा सान लोरेसाची परब आचरण करता सान लोरेस क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार जावन क्रिस्ता खातीर आपल्या जिवाचें बलिदान दिल्लो प्रधान सेवक आनी रक्तशास्त्री जावन आसा सबार पोटी आमी संवसारी वस्तूक लाभ दिवन देवातान पयस वेता आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक पाटी गुंता तर मोगाच्यानो सान लोरेसा बरी क्रिस्ताचो खरो पाटलाव करून सतान इतेन जिणी जिवंक जाय जाल्ली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया देवाने पेल्या विरोधात आलेल्या पातकांचे बोक्साने मागून सांगता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगण्या उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात हुमचो अपराध हुमचो बोड अपराध ह्या पसून बेगीन सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ता संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या थंय वैभवा पासून आमी तुका वखणटा सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे
काकृत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया जे कोणे हे मिसाचें बलिदानाक ते समान दिल्यांत थंचे पसोतू सालोरेसाच्या हर एका भक्तीक पसोतू आनी आमचे सुमेस त्यांच्या इरदे पसोत या वेळार मागया. बापा तुझ्या मोगाच्या बुच्यान पेटोवन भाग्यवंत लोरेस दुर्बळेंचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षींचे कश्ट मरण सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो त्याच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी त्याच्या पावलांनी सोलोंक आमकां बळ दी. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जीत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सा पावलान कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत ते वसाप. भावा भयणीनो इतले मोतीन द्वारा जो कोण तोडेंस वमता तो तोडेंस लुंवता जो कोण दाराळ वमता तो दाराळ लुंवता. हर एकलो आपल्याक आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिव. रडून म्हणले बरी न्हय सुरसुरे करनी न्हय कित्याक आस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगा असो. तुमचे ते सगळी देणी उदंड मापान आसशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंक तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पयत पुस्तकी बरोवन आसा. उदार आतां ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें तांचें दान धन ससनाक बळटा. ओमतेल्याक बी आनी कवपाक उंडो मेळसो करता तो देव दाराळ मापान तुमचो बियळूय सोडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी. सोरेस्पराक भियोवन चलता तो ताच्या आज्ञाक लागून उल्हास भोगता तो मनीस बागी. ताची संतत देशांत बळवून जातली नितीवंतांची पिळगी सुमपणी बाळतली. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी. दया दाखोवन उसने दिता आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता तो मनीस बागी. नितीवंत मनीस केदींच हालचो ना तसो उगडा सदांकाल उरता. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी. वायट खबर येताना ताका बेरान दिसना कित्याक तीर काळजान सोरेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. ताचें काळीज ताणें दृढ केलां तो कित्याकच भियेना. हर एक ताच्या दुस्मनाक मेळटली ती शिक्षा आपल्या दोळ्यांनी तो देखतलो. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी. उदारातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता देखून ताचें बरेपण सदांकाल बाळटा. ताचें मान महिमा वाडत वेता.
दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी. Alleluia, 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 Alleluia. समी म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सुमी तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआव परमने जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या खरीत तो एकडो उरता. तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. देवाचे उतर. वगणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते भोवमुगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगाचो. जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंवता. ही पयल्या वाचपांतली उतरां तर किर्तनाचो श्लोक असो आसलो, दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी. वांजलाक आमी आयल्या तर जेजू म्हणटा जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा. ही तिनी वाचपां वा देवाचीं उतरां आमी घेतलीं जाल्यार दराळपणाचो उदारपणाचो शेगुणो आमचे थंय रुता करच्याक आपोवणें दिता. जेरुसलेमांत लोक जायते कश्ट जालो कित्याक थंयसर बरगळ आयिल्लो. आनी ह्या संदर्भी सा पावलो कोरिंताच्या पवित्र सभेक बरोवन दान दिवंक आपयता. कित्याक गरजेंत आशिल्ल्या भावंडांक कुमक करची एक नीज भाग्यवंतपणाची खुणा. आनी असल्या संदर्भार परिस्थितींत तो म्हणटा की जर तुमी हस्त्या तोंडान दितात तुमी देवाक मोगाचीं जातात. जर तुमी धराळ मापान वमतात तितल्याच मापान वा ताच्या किसडीत तुमी लुंवत येल्यात. वांजलांत जेजू आपणाच्या मरणाचो उल्लेख करून आपणाचें मरण कशें हेरांक जिवीत हाडटलें ह्या सन्निवेशार ताणें जुवांवच्या वांजलांत दिवची ती उतरां आमी आयकलें. आनी आज आमी सान लोरेसाचें फेस्त संभ्रमतना सान लोरेसाच्या जिवितांती जें कितें आमी आतां आयकल्लीं तीं उतरां देवाचीं उतरां जारयेक आयिल्लीं आमकां दिसून येतात.
रोमाचो राय वलेरियन ताणें क्रिस्तवांक दग दित आसतना पयलें पापा सिक्स्टस दुसरो हाका जिवेशी मारलें ऑगस्टाच्या 6 तारखेर 4 दिसां पयलें. आनी ह्या पापा साहेबान सान लोरेसाक दियोकोन जावन विंचुल्लो आनी रोमाच्या पवित्र सभे वयर ताका अधिकार दिल्लो वा ताच्या हाताखाल रोमाची पवित्र सभा दिल्ली. आनी पापा साहेबाक जिवेशी मारतच राय म्हणटा की जे कितें पवित्र सभेची आस्त आसा ती तूं हाडून दी म्हूण. आनी हे गजाल आमकां कळीत आसा. सान लोरेस आस्त वट्टू करून रायाक हाडून दिवच्या की ती विकून ताचे पयशे दुर्बळ्यांक दिता आनी दुर्बळ्यांक हाडून राया मुखार दवरून म्हणटा की तुज्या की ग्रेस्त आळे हांगा आसा पवित्र सभेची आस्त म्हूण. आनी हाका लागून सान लोरेस मार्तिराचें मरण पावता. आनी संप्रदाय म्हणटा की ताका कायलीर बाजून जिवेशी मारलें आनी एक कूस बाजतच लोरेस म्हणटा आळे एक कूस बाजली आनी एक कूस बाजूंक परतून घाला म्हूण बांगडो परतून घाल्ले बरे. हसत्या तोंडान कांयच बेजाराय दाखयनासतना तो आपणाचो जीव सुमया खातीर ताच्या लोकां खातीर तो भेटयता. भोवनी बणिनो असले एक संदर्भ आमकां मेळचे ना. कोणी आमकां धरून कायलीर घालून बसचे नात वा जेजूक कुर्सार खिळायलेले बरी खिळावचे संदर्भ आसचे नात. पूण खंडीत जावन जे कितें आयच्या तिनी वाचपांनी आमी आयकल्लीं ती उतरां आसात आनी सान लोरेस आनी जेजू थंय देखचे आदर्श आसा तें पाळूंक आमकां जायते अवकाश आसा. एक दोन गडितां तुमचे मुखार वा निदर्शनां दवरचीं जाल्यार आमचें मोदें आमच्या कम्युनिटीन जावं दी आमच्या कुटुंबांत जावं दी वा कामाच्या जाग्यार जावं दी जायते फावटी उलोवणें जावचें आसता वा आर्ग्युमेंट जावचें आसा वाद विवाद जावचो आसता. आनी ह्या संदर्भार आमी हर एकल्यानी चिंतचें आसा जर म्हजें आख्रेचें उतर तर हांव जिखलों पूण तें आख्रेचें उतर म्हजें जावचें हांवें त्याग केलें जाल्यार मोगाळ भोव निबडिनो त्या हांकाराक हांव तें मेलों जाल्यार खंडीत जावन तें दोडत्यान म्हाका फळ दिता. कसलें फळ? फळ सुस्निकायेचें, फळ हेरांतावन शबासकेचें आनी चड करून शांतीचें आनी समाधानाचें. विनेश फोगाट ह्या दिसांनी न्यू सरसची व्यक्ती 100 ग्राम्स खातीर तिणें ऑलिंपिक्साचें मेडल होगडायचें पडलें. आनी जायत्या तिच्या वर्द्यां पैकी एक वर्दी पेपरार आयिल्ली अशी आसली की ती आपणाच्या कुडीची मोठाय वा जडाय देंवोवचे खातीर सगळी रात कश्टता एक्सरसायज करता आनी एक डिहायड्रेशन जाता. आनी असल्या संदर्भार तिच्या जिवाक संचिकार आसलो समजून तिका थंयसर आस्पत्रेंत एडमीट केल्ल्या वेळार त्या आस्पत्रेच्या बेड्डारी ती हसत्या तोंडान आसली. पळया ऑलिंपिक्साचें मेडल होगडावचें म्हळ्यार तितलें सुलभायेचें काम न्हय वा गजाल न्हय. आनी तें 100 ग्राम्सा खातीर जिणी बरो तिणें जायतें प्रयत्न केला, त्याग केला, सॅक्रिफायस केला. मात न्हय आदल्या राती सगळी रात न्हिदन आसतना तिणें एक्सरसायज केला आनी जडाय देवंक प्रयत्न केला. पूण आखरेचे घडये काली 100 ग्राम्सा खातीर एक मेडल होगडावचें म्हळ्यार तें चिंतूंक असाध्य. आमकां काली तें मेडल जावंक पुरो पूण तिका ताचें मोल कितें कळीत आसा. पूण जाल्यारय त्या कश्ट संकश्टाच्या संदर्भारी ती हसत्या तोंडान आसली. पळय तिणें दिल्लें तें आदर्श वा लोरेसान दाखयल्लें तें धैर्य आनी उदारपण आनी जेजून आपणाचो प्राणचो त्याग करूंक दाखयल्लें तें उदारपण कितल्या जाणांक एक आदर्श जाला. कितलीं जाणां जेजू थंय वा पवित्र सभे थंय वा ह्या सांता थंय परतल्लीं आसात. जर आमी
केलें जाल्यार आमच्या स्वार्थाक, आमच्या हग्याक, आमच्या जिद्दाक आनी इतर आमच्या वायटाक मेलें जाल्यार खंडीत जावन तें हेरांक एक आदर्श जाता. म्हजी एक करणी पूण ती एक करणी हेरां जायत्यांक बरेपणाची जाता. त्या देखून इल्लें वमताय इल्लेंच लुंवतलोय. जर तूं वमच्यांत उदार जाताय लुंवच्यांतय तुका सडीत मेळटलें. हें उतर हो नियाळ आमच्या जिवितांत उदार जावंक प्रेरणेचें जावं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आमी भेटोवचें हें बलिदान सर्पद्विदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दानाचें बलिदान प्राणाक आनी महिमे आमच्या आनी पवित्र देवाक सर्वस्व मानून घेईन. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लोरेसू जमनींत वंपलेल्या गोवाच्या कणापरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षेच्या मरणा वरवीं महिमेवन जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदरा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व कडेन आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत लोरेस, तुज्या रक्त साक्षीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशी आमचे सक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन पळ जाता. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी पृथ्वी निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती करता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्था सुगूर परगटुया जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पोर आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सुम्या जेसू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमां सुमेस्ता पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रथमेचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाप्पा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जीवन पनसभर वस दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून हांवें मागता. अंकवार म्हणजे देवाची मेळ संगती भगिवन झुजे दिसो पती भगिवन धर्मदूत आनी सर्व कळे तुका मानू वाल्यांत ते सगळे भक्तां बराबर सासणाच्या सुखाक आमकां भावय. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं तियास जेजू संगता तियास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. कालच्या दिसा ब्रेझिलांत एक विमान अवघडाक संपडून सुमार 60 जाणां आसलीं सगळ्यां हुलपून मेल्यान. तांचेर सुमयेची काकुळतो आनी दुखेस्त कुटुंबाक सुमयेची बुजवण मागून सुमयेन केल्ले मागणे सांगत आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. सर्वेस परासर वायटांतलीं आमकां निवाळ. दये करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सरपातकेंतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सबच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमीची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाची संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाची संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती हे शेळीच्या जिवनाक आपण लाभलेली सुभागी.
मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. येतलेल्या प्रितिमोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवान लोरेसाच्या काळजापरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हालू पाद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हातपाय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भक्तऱ्यांचे हक्क राखून व्हरूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कश्ट मरोवन लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. कार्मेल सायबिणीचे नवेन. हे भगवून देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय राणी म्हणून वळखता. आपल्या कुस्तारांदसी म्हणले केल्या तुका देवांचे एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोटवेशांनी तुका तांची आवय आनी शरोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांत वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेन आनी तीर भरवश्यान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो गरजो तुजे मरेफात जेजू मुखार दवरता. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोदाळ कर मरिये, तुज्या आश्रयाक दवरलो, तुजो आदार मागलो, तुजे मध्यस्थ धरलो, कोणी नासतना दळून केदींच कोणेच आयकूंक ना. देर घेवन तुजे कडेन येता. येवंकारी मुझे माई तुजे कडेन येता. म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पळय जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुझे खुशी सगळं जाता तुझी संसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी नेमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगोस नेमकां तळणेत पडूंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवाळ नमान मोरे कृपे मुरले सुमतीच्या संगात सर्वदा आमेन अर्गा मागणे हे बघून मोरी कर्मेल राणी आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता व्हडा पातयेन तुजे भिंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतले वायट विघ्नांतले तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्गर्सांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवसता आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागणेचे जिवीचे प्रयत्न करतले अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुज्या हाती आसलेल्या जेजूच्या कृपे वरवीं आमेन तकली बगावन देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात भगवंत अंकार मुरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशे कुळाची सडवण केली तूच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरोवं अंकार मुरये उदेशी जिविताच्या रसनराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं पवित्रत्मेच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे अंकारमयेचे मजतीन ससनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्मेचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदांच आसूं आमेन Carmel dongra văile saibini Naman tuka sharotini Săt samsaraची तुराणी पावन करी बैनारी जिनी देवा खुशी घालती मानगलो सडवंदारा संसाराक दिलो सर्गोसून मोगान वागयलोय मिसा वावरात तयार केलो कार्मेल दोंगरा वयले सायबिनी नमन तुका शारोतीनी सग संसाराची तुराणी पावन करी बैनारी जिनी सोवे amkar shivadi amkar Again, Pastor Chikwe, come to the one to this man, Papa Chiputa, and you point at me,